पडले सुरवंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती खुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. येया तोर मनशानो ताचे सोरचें, जाणट्यानो नेणट्यानो भुरग्यानो नमस्कार करात आनी मान दियात. सगळीं पोरसां ताका मेळूंक येयात. सोम्या तुका खुद कोर मनशाचेर, पडले सुरवंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती खुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां उळकून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत बागीवन सोदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी वक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra paz communibus bone voluntatis sorvespora Deva surgicia raya. सोडपोत बेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटां. आमी तुका वाकांटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळिये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे.
कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू Christa eklots tu povit eklots tu iswor eklots tu pormeswor gloria gloria in excelsis Deo. प्रार्थना सरपोत पेदात देवा तूं सोपूत मनीस जावन चल मोल्लो देखून आयज नवो प्रकाश आमचेर फांकलो जो भावार्थाचो उजवाड आमच्या मनान आमी घेतला तर आमच्या उतरांनी करण्यांनी आनी आख्खे जिणयेंत परसळू म्हूण आमी मागतां आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आयसयास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप फांत्या परी प्रामाणीकपण परसोडल्या बगर आनी उजवाडीक दिवटी परी तिचें तारण पेटल्या शिवाय सायनाच्या मोगान हांव ओगो रावचो ना आनी जेरुसल्या खातीर हांव थार घेवचो ना तेन्ना राष्ट्रां तुजें प्रमाणीकपण पळयतलीं सगळे राजा तुजी मोहिमा देखतले आनी तुका एक नव्या नांवान उलो करतलीं हें नांव सर्वेस्पर आपुणूच तुका दितलो तुज्या देवाच्या हातान माणका मोतया रायाळ मुकुट सर्वेस्पराच्या हातान तूं जातली परसोडाचो मुकुट सोडलोली हें नांवान तुका आनीक उलो करची नान आनी तुज्या देसाक पाड पडलोलो म्हणची नान पूण तुका म्हजो संतोश अशें म्हणोन आनी तुज्या देसाक लोक जाल्लो म्हणोन पाचारतलीं कित्याक सर्वेस्पर तुजे खातीर संतोश भरीत जाता आनी तुज्या देसाक पती मेळटलो जसो एक तरणाटो एका आंकवाड चेडवा लागीं लग्न जाता तशेंच तुजो रचनार तुजे लागीं लग्न जातलो आनी जसो एक न्हवरो आपले व्हंकले विशीं मुरगोडटा तसोच तुजो देव तुजे विशीं मुरगोडटलो देवाचें उतर हें तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कंटेल्या तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कंटेल्या हांवें विंचून काडल्या ताचे कोडीन हांव तोरार केला दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला तुजी संसो सदां काल तुगतलो हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कंटल्या तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कंटल्या तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पुरसाबागी तुज्या मुखामळाचो उजवाड ती चलतलीं सर्वेस्परा दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश तुज्या प्रमाणीकपणांत आसतलें तांचें सूख
तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कांटोल्या तुजो मोग सर्वेस्परा सदां कालवा कांटोल्या दोनदूताच्या इतिहासावेले वाचो पिसिडियेचे आंटोयेकेन पावतोच पावलो जुदेवांच्या देवस्थानान उबो रावलो आनी आपल्या हातान खुन्ना करून ताणें म्हळें इस्रायेलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती करतेल्यांनो आयकात इस्रायल पोरचेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक वेंचून काडलीं आनी तीं विदेशी कशीं इजिप्तान आसलीं तेन्ना तांची ताणें एक पोरसा उठपण केली आनी व्हडे पोदवेन तांकां थंय सोडलीं भायर काडलीं मागीर तांचो राजा कसो देवान दाविदाक उपसयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हळें म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेल्ला सगल्यो म्हज्यो खुश्यो तो करतलो आपले बासावणे पोरमोणे दाविदाच्या संस्थींतलो देवान इस्रायेलाक जेसूस सोडवणदार उपसयलो जुवामानाके इस्रायल पोरचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताणें ताच्या येण्याची खबर सांगली आपलो होवाळो सोंपोवच्या वेळार जुवामान म्हळें तुमी चिंतात तो हांव न्हय म्हजे फाटल्यान आनी एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वाडयो सोडूंक म्हाका फावना देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय संवसाराच्या पातकाचो फायच्या दिसा बसून जातलो तारोक मनशा कुळाचो आमचेर रात चलयतलो सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माथेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेसू क्रिस्ताच्या सोलमाची खबर अशी ताचे आबोयक मारयेक आनी सुसेग लग्नाचे उतर जाल्ले पूण ती एकठांय जियोवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबी सालोली मेळ्ळी तिच्या पोतीक सुसेन तिका गुप्तीन सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली ताणें अशें रेवचिलें आसतना ताका सपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो देवदूतान सांगलें जुसे दाविदाच्या पोता मारयेक तुजी पोतीन खोशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरबा आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशी संभोवला ती एक पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेसू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान माखणारा वरवीं अशें सांगलोलें पळयात एका वाचोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडलें
न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा पोरमोणे सुसेन केले आनी आपली पोतीन खोशी तिका सांगाता घेतली आनी तिणें आपल्या पोताक सोन दिलो तो दीस पोरयान तांचो एकवट जावंक नासलो आनी ताणें जेसू म्हूण बालकाक नांव दवरलें. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये वाकाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचता ही उतरां सर्वेस्पोराच्या हातान तूं जातलोय पोरसोळांचो मुकुट. हाचे वरवीं कळोन येता की आमी देवाक चड मोलाचीं जावन आसात. हाचे खातीर आमी देवाक आर्गां दीत रावुया. दुसऱ्या वाचपान आमी हें वाचता, आपले वासावणे पोरमोणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायेलाक जेसू सोडवणदार उपसयलो. देवा बापान जेसूक धाडून वासावणी केल्ली ती पाळ्ळी. आमी देवाचेर आनी जेसूचेर सदांच विस्वास दवरुया. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता सुसे आपूण चिंता तें करिना, देवाक जाय तें करता. सुसे भाशेन आमी सदांच देवाक जाय तें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मोरयेंतल्यान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूचो जल्म आमकां सगल्यांक खुशालकायेन भरता. त्याच बरोबर हीच खुशालकाय आमच्या घोराब्यांक, शेजाऱ्याक आनी भायरायलोल्या भावां भयणी सोबें वांटूंक उलो करता. हीच कृपा आमकां मागून ही थोडीशी मागणी देवा मुखार उबारुया. बाळकाचे जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका. आमच्या बापसाहेबान विस्मानी पाद्रिनी आनी माद्रिनी आपल्या गोवळीक मुणयारपण चलयतना मनशा मदें कसली थोंतोर करिना जावंक देवा लागीं मागोया. बाळकाचे जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी जातीचो धर्माचो वाठाराचो वेगळोचार करिना जावंक देवा लागीं मागोया. बाळकाचे जेजूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका. क्रिस्ती बाबाच्या मोदें
बाबार्थाचो समुदाय थीर करूंक आनी सगळ्या मनशांक आमी देवाची रचना म्हूण मानून घेवंक देवा लागीं मागुया बाळका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका जेसू एका गोरवाच्या गोट्यान सोलमांक आयलो तर आमी सृश्टीचो जाता तितलो सांबाळ करूंक देवा लागीं मागुया बाळका जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया भोव मोगाळ बापा जेजूच्या जल्मा वरवीं तुवें आमकां सोडवणेची बरी खबर आनी खुशालकाय फावो केली ही खुशालकाय तोखता तशी आमी सांबाळूंक आनी आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान ती आमी दुसऱ्यांक दिवंक तूंच आमकां करपा फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान उंडो भेटयता पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या जल्मा समारंभाक आमी भेटयता ही देणी तुका फावो ते परी वाखाणूंक आमी दिन वाचूंक पुर्ती जावं आनी पृथ्वेच्या ह्या दाणा वरवीं तुज्याच देवीक जिवितान आमी बरो हें आमी मागता आमच्या सोडवणदारा जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां
देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranco sorves portu, sorgani sansar moliat, tu chavoi bovan, un sorgito casoi, un sorgito casoi, un sorgito casoi soi, un sorgito casoi soi, sorves porace navi, yetata casoi soi, un sorgito casoi, un sorgito casoi, un sorgito casoi soi, un sorgito casoi soi. Bapa खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद्रनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोड. आपले कुशेन स्मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळ्ळें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. Tesporin जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही मोच्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोड. पातकाचे मोगसोडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत, ते वारोवतले. हे मोच्या उगडासाक कोराक.
Bavarta so good por go to ya. Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu নবিয়ান tolo, Jesu নবিয়ান tolo. Papa Jesu च्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्टोरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सदेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरो आसत धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागिवोन दोनदुता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलो रे प्रार्थोन दिर्घेवून गावया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांचो वस्काय दी. स्वर्गीच्या सुखाक सोडवणाराच्या येण्याक बरवाशान ओतरेकतां तोरुदार काकुतीन सोरपातकांतली आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले
आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी। आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळ नेवोदवी आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं। सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता। ती आमचे जोडटी आनी कास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं। ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां। सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां। तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां। म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां। तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां। तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव। तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका। सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये। तोच मोजें सोगलें दायज तोच मोजें ध्यान तोच मोजें सोगलें दायज व्हड आनी ल्हान मोजे पासून कोश्ट सोसून दिलो ताणें प्राण सगळेंच नवें करून जालो मोचें खाण खडपांतल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तोच खडपांतल्या मोवा भाशेन चाकून पळे सोमी काय बरो कळपांतुले मोवूच खरो। चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रोसणेकान सगळ्या सगळ्यात पावयताय। संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय। ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां। हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां। हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां। हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन। प्रार्थुया। जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताचो जल्म संतोश बरीत तालसांचे भक्तीन आमी आयज समोरंगलो। आमचे खातीर जल्मल्ल्या जेजू वरवीं तुजो अप्रिमीत मोग आमी ओळखूंक पावल्या। ताचे वरवीं आमी तुजो मोग करचे खातीर आमची मोना बावरत्याच्या प्रकाशान उजवाडाय।
आनी आमचीं काळजां पवित्र आत्म्याच्या उज्यान ओदीक ओदीक पेटोये हें आमी विस्वासान मागता आमच्या सोडवणदारा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोय सोय सर्वेस्पोरा देवाचे व्हड उपकार, देवाचे व्हड उपकार, देवाचे व्हड उपकार. सोय सोय सर्वेस्पोरा तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. देवान आमचो इतलो मुखेलो रोचून आमकां हो संसार दिलो. पूण मनीसान उपकारी देवाक सोडून तो पातकान पडलो. पूण मनीसान उपकारी देवाक सोडून तो पातकान पडलो. तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. तुजो पूत येता देवा आनी संसार नवो करता. नातालांची खुशाल परोब, नातालांची खुशाल परोब, नातालांची खुशाल परोब तुमकां तुमचे